सर्वांनी तुमची बसका स्वीकार करची. देव बरो दीस दिव तुमकां समेस्ता. बळका जेजू ते भोव मोगाळ भक्तिकानो, बळका जेजूच्या वार्षिक फेस्ताक तुमकां मोगाचो स्वागत. ल्हान भुरग्यां भाशेन जाल्ल्या करीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिक्षिनांत म्हूण जेजून परगटले उतर सारकें समजून तें जियेल्ली संदीन म्हणल्यार बळका जेजूचे ल्हान फूल सांत तेरेज. असली जिणी आमच्या सद्या जिवितांत आमी कशे जियेवेत म्हूण फाटल्या 9 दिसांनी बळका जेजूच्या सांत तेरेजाच्या शिकवणे मुखांत आमी नियाळ केलो. जशें एक धाकटुलें बाळ आपल्या आवय बापायचेर ओंदवून आसतना सगळे काम तिन्स करतात आनी बाळशे सुशेगाद आसता, तशेंच सरसंगतींनी आमी समयाच्या पासलेंत आसून सुशेगाद रावचेंच सांत तेरेजाच्या शिकवणेचो तीर्ल. हे मनान धरून ल्हान मेटांनी बरवशाची जिणी म्हणलो विशय ह्या वार्षिक फेस्ता वेळार आमी नियाळता. आज आमची काळजां दिनवासनेन उमाळतात. येद्या व्हडा संख्येन आज आमी हांगासर आयल्या तर बळका जेजूचो स्पर्श आनी अनुभव आमकां अर्येकल्याक जाला म्हणलें सत. ह्या पासून आमी देवाक अर्गां दिता. जेजूचे मणकुले बालपण बापाक म्हणवलें आनी ताका लागून ताणें ताका उंच उबारलें. तेंच मणकुले कालपण आमच्या जिवितांती वाडोवन वृथा जावं दी म्हूण जावं आमचें मागणें. हाचे बराबर ह्या मिसाच्या तेसावां पासून आनी फाटल्या साबार दिसांत हांव ह्या पूर्ण ताळार स्वयं सेवक जावन सेवा दिल्ल्या आनी विविध रितीन आदार दिल्ल्या समेस्ता पासून मागया. आतां आसनसोल दिएसीचे गवळी बाब अदीक मनादीक दोतोर एलियास फ्रँक साबेटवणी करच्या येजाका सवय अल्तरे तेवशी मेटा काडटना उबी रावया आनी प्रवेश गिताद्वारे ह्या अर्घा बलिदानाक सुरवात दिवया. तुमच्या कर्तिल्यांनी गीत संको 2. Din
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो मोगाचे नो आम्ही या आल्तार या वेदी भोंवतणी हाजीर आसां कित्याक म्हळ्यार जेजूस आपणाकच तो आमकां दिता ह्या युकरिस्ताच्या सॅक्रिफिसांत बलिदानांत तस जेजूक आमच्या काळजांत योग्य रितीन स्वागत दिवंक ताका घेवंक आमी आमची काळजां तयार करया आमच्या सर पातकांचे आमी बोक्साने मागून घेवया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां हांव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत बेगेव सदांच आंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो आमेन Krista
प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या भोव पवित्र नावाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण साखून दादोशी जावंक आनी सर्गार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसयलेली ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती जोडूंक आमकां फावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. धर्मदूतांची कृत्य पुस्तकांतलें वाचप. समेस्त धर्मदूतांची शिकोवन आयकुच्यान भावपणाच्या एकतरांत उंडो मोडच्यान आनी मागणें करच्यान वांटेली जावच्याक तिरासानेन आपलो वेळ करचिताली. धर्मदूतां मरिपाक सबार असर्यां आनी कुणां जातल्यो देखून सोमेस्तांचेर एकतराची भिरांत आयिल्ली. बावट स्विकार केल्लीं सगळीं एकवटान जियेतालीं आनी आपआपले खासगी आस्तबदीक विकून मेळ्ळलो दुडू सामुहीक आयवाज म्हणून दवरतालीं आनी जण एकल्याच्या गरजे प्रमाणे सोमेस्ता मदें वांटून घेतालीं. हर एक दीस एका मनान देवळांत तीं सांगातां मेळटालीं आनी उंडो मोडूंक घरांनी एकठांय जातालीं. काळजाच्या संतोशान आनी सादेपणान देवाक होगलाप दिवन जेवतालीं आनी सगळ्या लोकांक मानवतालीं आनी जांकां बाच्यावी जोडूंक आपयल्यान तांकां मेळात भरती करन दिसान दीस सोमी तांचो संको सोडयतालो. देवाचें उतार. तुझो दृढमो सर्वेस्परा सदा काल गीता गायनानी वाखणतलो. तुझो दृढमोग सर्वेस्परा गीता गायनानी वाखणतलो. तुझे विश्वासी पोर संततेचे संततेक पार करतलो. कित्याक दृढमोग सासनाक बाळटा तसो तुवें थीर केलाय. तुझ्या विश्वासीपणाची बुन्याद सर्गात तुवें घाल दवरल्या. तुझो दृढमोग सर्वेस्परा सदां काल गीता गायनानी वाखणतलो. मळब तुजी असर्या नावार्ता सर्वेस्परा. भक्तांची सोभाय तुझे विश्वासीपण वाखणता. कुपावय सर्वेस्पराक संसारको कोण आसा. सर्गीच्या निवास्यामध्ये ताचे सारको कोण मेळ्ळा. सर्वेस्परा सदां काल गीता गायनानी
बोबोमान अनभोग असलेली परसा खरीच भागी तुझ्या मुखामुळाच्या उसवडा ती सलता सर्वेस पोरा सदाच तुझ्या नावाधय ती आनंद भोगता तुझ्या नितीवंतपणान बसतले तांचे शुभाम पो सांत पावलून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप भावार्था वरवीं आमी नितीवंतपण जोडलां आसता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमी आतां देवा थंय शांतीन जियेता आमी आतां आसलेल्या कुरपेच्या पावंड्यार आमी पावाशें आमकां वाट वेल्ली जेजू क्रिस्तानच आनी ताचेच उद्देशी देवा सवय आमकां वैभव लाभतलो म्हूण बरवसो धरून उल्हास पावता तितलेंच न्हय आमच्या कश्ट अणवरांती आमी संतोश पावता कित्याक कश्ट अणवरां सोंसणेकायेक वाट करतात सोंसणेकाय आमची तिरासान पारखूंक पावता आनी तिरासान आमच्या भरोशाचें मूळ जावंक पावता म्हूण आमी जाणाव असलो भरवसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपलें देणें म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दाराळ ओतला देवाचें उतर देवाचें उडोवकार सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचाही सोवे आसो जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता जेजू म्हणालो एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता एकामेकाचो मोग करा जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यान
तुमी मुजे शीस म्हूण समेस्तांक कळीत जातले. देवाचें उतार हें क्रिस्ततय मोगाच्यो न्हू हांवें म्हज्या वट दिवपरांत पयले फावटी इतलो लोक पळोवचो. आमच्या म्हजे दिएसीस आसनसोल म्हूण तुमी आयकलें, पूण आसनसोल खंय आसा म्हूण साबार जाणांक भोवशा कळीत नासचें ना. वेस्ट बेंगॉलांत आदी ती कलकत्ताचो वांटो जावन आसली. 1998 ती नवी दिएसीस जाली आनी हांव तो स्वता दुसरो बिस्प. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सान पावलो रोमेकारांत बरयल्ल्या पत्रांत आमकां सांगता आमी कश्टांत संतोश पावता म्हणून. अणवरांतय आमी संतोश पावता. हांव न्हयना आमी कोणी अणवरांत संतोश पावता गी म्हणलें. अणवरांत कोणी संतोश पावतात गी. पूण कित्या संतोश पावता म्हूण पावलो हांव सांगता. कित्याक कश्ट अणवरां सोंसणिकायक वाट करतात. सोंसणिकाय आमची थिरासान परकूंक पावता आनी थिरासान आमकां आमच्या बोरवसाचें मूळ जावंक पावता. सोंसणी कश्ट आमी साबार मुस्त पोटी हांवें साबार पोटी आयकलां. म्हजी कोंकणी इल्ली अशी तशी देखून आयकलां सोम्यान म्हाका देवान म्हाका देव म्हाका परकिता कश्ट दिल्यात म्हणून. देव आमकां परकिना. कोणी जर तर म्हणटा तुवें तशें केलें देखून तुका देवान तुका कश्ट दिल्यात या शिस्त दिल्या तर तो फोटी मारता. कित्याक देवान ताच्या पुताक दान आमचे खातीर ताणें ताचो जीव दिला. तर जीव जर तर दिता तर आमकां कश्टूंचे या कश्टूंचे खंयचीच गरज पडना. देव आमकां केदींच परकिना. आमचे थंय कश्ट येतात कित्याक संवसारांत कश्ट आसात. वायटा खातीर कश्ट येतात. संवसारांत वायट आसा. इवल इज प्रेजंट इन द वर्ल्ड. पूण देवात हांव ते येनात. देव आमकां भोळ दिता. ते कश्टांनी वाट आमकां तो दाखयता. त्या कश्टा वरवीं आमी घट शकता. ह्याच काळांत भुरग्यांक परीक्षा नासल्यार भुरगीं शिकतात गी. भुरगीं शिकनात. पूण परीक्षा जाय भुरग्यांक शिकोवच्या खातीर. तांकां कश्ट दिवच्या खातीर न्ही. भुरग्यांक कोणाकी परीक्षा बरी जायना पूण परीक्षा आसल्यान ती मुखार वतात. तशेंच आमच्या जिवनांत कश्ट आसल्यान आमी आणखी आमचो भावार्थ थीर जाता. तुमकां अशें सांगतना म्हाका थोडी गणितां उडास येतात. हांव एका वेळार एका फिरगेन आसतना आमकां आमची फिरगज मुस्त व्हड आसली. सुमार एका कुशीक हांव एका कुशीक 100 वयर किलोमिटर्स एक फिरगस आमी बासार वेतले हांव बायकार वेतले हांव. एक दीस हांव बासार पाटी येतना अचानक म्हाका बासार एक ग्रूप आसलो. एकच पाटी हांव तांकां म्हाका पळयतना कळटा हांव तसो न्ही म्हणून. म्हजे इसारी लागले तूं खंयचो गी म्हणून. हांवें सांगलें हांव कर्नाटकाचो म्हणून. तूं कितें करता गी म्हणलें. हांव असलेय गरजेंत आसा हांव ह्या जाग काम करता म्हणून. एकच पडी ते कितेंगी मुस्त विरोध क्रिस्तांव विरोध सुरू केलें. हें बासार विरोध सुरू केलें. मागीर म्हाका ताणीं धमकी दिली पाटी वच नाल्यार तुज्या बापायक एक पूत उणो जातलो म्हणून. तशी धमकी दिली. तेदो म्हजो उबे रावनूच आसलो. सीट नासली. म्हाका तेच ना एक सीट मेळ्ळी बसूंक. आनी ते मुस्त नमून उलोवन आसले आमच्या धर्मा विरोधू आमच्या ह्या जागा विरोधू मुस्त उलोवन आसले. आनी म्हाका कितेंगी
बसले कडेन अशी एक न्हीद पडली हांव पावता म्हणसर म्हाका जाग जावना हांव मागीर चिंतूंक पडलो ती न्हीद म्हाका कोणें धाडिल्ली गी म्हणून कित्याक तितल्या आंतू म्हाका जर तर न्हीद येनातली मोतीन म्हज्या मस्तू म्हाका काळजांत कश्ट आसते म्हळ्यार तांणी उलयल्लें वायट उलयल्लें आयकून म्हाका बोशा मस्तू कश्ट आसते देखून देवान म्हाका खंयचेंच आयकूंक सोडूना हांव पावचे कडेन देवचे कडेन थोड्या पयलें म्हाका थंय जाग जाली आनी सकट शांत आसली देव आमकां केदाळाय वाट दाखयता कश्टांनी तो आमकां वाट दाखयता थोडे फावटी आमी चिंताव ह्या कश्टा वरवीं देव आमचे उतार आयकना म्हणून मागणी आयकना म्हणून ती आनी एक फोट देव हर एक फावटी आमची मागणी आयकता आमकां तो परखिना पूण आमकां तो घट करता आमच्या जिणेंत तो आमच्या विश्वासान तो घट करता कितले फावटी इवांजेलान सांगलां तुमकां उडास आसा तो जेरिको तावन जेरुसलेम येतना तो खोड्डो मनीस तो बोबो घालीत सरता आनी जेजू ताका सांगता तुज्या भावार्थान तूं बरो जालाय म्हूण वांजेलान मस्त पडीन सांगला तुज्या भावार्थान तूं बरो जालाय म्हणून आमचो भावार्थ सामको बरो करता आमचे थंय आजापां जातात कोणी प्रचाराक आजापां करिनात आमचो विश्वास जेजू आमच्या विश्वासा मारिफात आमचे थंय आजाप जाता आमकां तो बरें करता म्हाका आनी एक घडीत उडास येता आमच्या एका हळ्ळेंत ते पयलें कुटां जेजू तांणी घेतिल्लो तसो बावतिझम जाल्लो दुसऱ्या हळ्ळेंकारांक कळ्ळें दळा ते क्रिस्तांव जाल्यात म्हूण तांकां थंय तावन धांवडायले हळ्ळेंत तावन तो आनी एक हळ्ळे गेलो ल्हानशें ताणें हें केलें गुडसूल बांदलो बातेनाची हें करन तट्ट्यो करन वणटी केल्यो आनी तट्टी वयल्यान घालन गोडसूल थंय ती रावली थंय परतून तांकां कळ्ळें दळा ताच्या एका पुताक तांणी लगड काडून बांयत घालो मागीर तितलें मात न्ही खंयचीच पुलीस केस जावंक सोडूना ताका मोर्न दिवंक सोडूना पुरूंक तांणी सोडूना ताका त्या कुटुंबात थंय तावन परतून दावाचें पडलें आखरेक ती दुर्गापूर म्हणले कडेन मदर तेरेसाच्या आश्रमाक गेली निराश जावन थंय सभा तांकां वळखतालो थंय तो म्हणटा म्हाका तुजो बापूय ताका एकच एक दुखाची गजाल आसली म्हाका म्हज्या पुताक एक म्हाका माती दिवंक जावना म्हणून तें ताका बारी बेजाऱ्या जाल्ली इतलें कश्ट जालें रे ताणें विश्वास ताणें ताच्या भावार्थ तावन तो फाटीं वचूंक ना थीर रावलो तो आनी ताका हांवें सांगलें तुका साद्द जाल्यार त्या फोंडाची इल्ली माती हाड ते आमी परतून मातयेक पावया ती माती आनी तशेंच केलें आखरे ताच्या मोतीक समाधान जालें हांव हे तुमकां घडीत सांगता कित्याक म्हळ्यार थोड्या दिसा पयलीं ताचो एक पूत म्हाका मेळ्ळो म्हाका ताचो उडास ना तो ल्हान आशिल्लो तो आतां सेमिनेरींत आसा तो म्हाका सांगूंक लागलो त्या दाळाचो उडास करून दिलो म्हाका तो आतां थियोलॉजी शिकता आनी थोड्या वर्सांनी ताका वॉर्ड आसा त्या दाळा हांवें सांगलें तुजो बापानी जायक एक हिरो तुवें ताचो उदाहरण तुवें केदीन उडास दवरिचें तो विश्वास तुवें केदीन उडास दवरिचें आनी तो विश्वास तुका मुखार व्हरतलो क्रिस्ताचे मोगाचे न्हू आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें पयले क्रिस्तांव कशे ते एक जाताले तो उंडो घरांनी भेटताले आनी थंय युकरिस्ट आज आमी युकरिस्ट म्हणटा ते दळांगा उंडा म्हणटाले उंडो मोडटले म्हणून आनी आखरेक म्हणटा तांचो संख्यो भरती करन दिसान दीस सोमितांचो संख्यो चडयतलो म्हणून हांगा संख्याची गजाल न्ही हांगा लोक तांची जिणी पळोवन तांकां पात येतलो तांच्या उतरांचेर पात येतलो आनी हेंच जावन आसा आमचें काम आयच्या वांजेलांत जेजू आमकां सांगता एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता आय गिव यू अ न्यू कमांडमेंट एकामेकाचो मोग करा जशें हांवें तुमचो मोग केल्लो मोगाचो एक मेजरमेंट आसा आमकां पयलें आमी साबार वडांक करता आसा आंगडीक गेल्यार 1 किलो साकर काडल्यार 1 किल्याचो पातोर आसलो वजन 1 किलो साकर मेजरमेंट जेजू म्हणटा हांव जावन आसा तें मेजरमेंट तुका मोग कसो करचें म्हूण म्हाका पळय
हांवें कसो मोग केला, हांवें आपणाक कसो समर्पिला, आपणाचो असो जीव दिला, तसो तूं मोग कर. जेजू आमकां ती वाट दाखयता. आनी जर तर आमी एकामेकाचो मोग करूं शकता तर आमी निजायसी जेजूचे शिश्य जावन आसा. आज ह्या वर्सा आमी जेजूचे ल्हान फूल तेरेजाचो 100 वर्साचो उडास करता. तिका सरतना काली 24 इयर्स, पूण तिने तितल्या वर्सांनी इतली ती फेमस जाली. आनी तिणें सांगचें आसलें, तुका खंयचेंच बरें काम करूंक आसा ती खंयचीच ऑपॉर्च्युनिटी तुवें सुका नाका. बरें काम करूंक तुका एक अवकाश आसता ती सुका नाका. कित्याक देवाक व्हडली कामाची गरज ना, पूण तूं कितलें मोगान करताय तें मात पळयता. सो व्हडली कामां, our Lord does not look so much the great things we do, but the love with which we do. आमी किती व्हडली कामां करता, कितलें दान दिता, कितलें म्हजें नांव दुसऱ्यांक कळयता, ती गरज न्ही, पूण हांव कितलें मोगान करता तें जावन आसा मस्त गरजेचें. आमी हांगा आयल्या बाळोक जेजूच्या फेस्ताक, आनी बाळोक खंयचेंय भुरगें आमकां एक ल्हानपण ह्या पातयेन असो उडास दिता. एका ल्हान भुरग्याक आपल्या आवय बापाय वर कितलो विश्वास आसा, तेंच विश्वास आमकां आज जाय. तसलो विश्वास जेजू थंय आमकां जाय, तसलो भरवोसो आमकां जाय. ह्या वर्सा जुबलेवाचें वर्स, जुबलेवाच्या वर्साचो थीम जावन आसा कलो आसा, कले यात्री, भरवोसाची यात्री, पिलग्रिम्स ऑफ होप. आनी आमकां हो भरवोसो जर तर आसा जाय, आमकां तसलो भावार्थ जाय. ल्हान भुरग्यां थंय आसो भावार्थ, मिनीन जेजू आमकां तें शिकयता, तसो भावार्थाक आमकां आपयता. तर या भावन आनी भयणीनो, आमी ल्हान जाया, देवा मुखार ते ल्हान जावंक पळया, आनी तसलो भावार्थ आमचे थंय वाडोवं दी म्हूण मागया. भावार्थाची उसळणी सांगता म्हणया. एकाच देवाक सत म्हणटा, सर्वदा बातो सगळ्यांनी प्रितमेसो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार. आनी एका सुम्याक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा, देवाचो एकलो स्पूत तो सरकारान बापातान जल्मला. देवातान देव, उजवाडातान उजवाड, खऱ्या देवातान उत्सवलो खरो देव. तो देवातान जल्मला, ताका रुसूंना, बापाच्या सैवासो, ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आमा मनशा पासत आनी आमचे सोडवणे पासत सर्गांतान तो देवलो. आनी पवित्रत्म्या वरवीं आमकां मरयेची उदरी ताणें कूड घेतली, आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासत ताका पुरसार मागलो. ताणें कस मरण सोंसले आनी ताका आनी केपिलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो, सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करो.
वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटीक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक म्हणटा ईश्वर म्हणजे जीव जाता तो बापा आनी पुताक आनी सदा बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदुता वरवीं स्थापलेले सभेक म्हणटा पातकाच्या भक्षणे खातीर एक पवित्र आसा म्हण मानता आनी मल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमीन. मोगाचे न्हू आमच्या सर्व गरजां खातीर आमी आतां बापा लागीं मागया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. हांव तुमकां म्हज्या काळजा सारके गवळी दितलो. जेरेमिया अध्याय 3 वोळ 15. बापा आमच्या सर्व संपूर्ण गवळ्या इगर्ज मतेचे मुखेलपण घेतिल्ल्या पापा साहेबाक बिस्पांक याजकांक आनी धर्मिकांक तुका समर्पित हांव. तांणी बरवशाच्या मेटांनी चलोवन तुज्या काळजा सारके गवळी जावं तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर कश्ट अनवरांती आमी संतोष पावता कित्याक कश्ट अनवरां सोंसणेकायक वाट करतात. सोंसणेकाय आमची तिरासाण परकूंक पावता आनी तिरासाण आमच्या बरवेसाचे मूळ जावंक पावता. रोमागारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 5 वोळी 3 आनी 4. बापा ह्या जुबलेवाच्या वर्सा ल्हान मेटांनी बोरवशाची यात्रिकां जावन आमी फुडें समकतना आमच्या कश्टां अनवरांनी धैर्य सांडिनासतना सोंसणेकायेन सगळें स्विकार करून आमच्या जिवितांत तिरासाण सांबाळूंक आमकां बोरवशाची मनशां कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमी शांतीबरीत आनी सर रितींनी धर्मीक आनी मर्यादेचें जिवन सारिशें रायां पासत आनी अधिकाऱ्याच्या हुद्द्यार आसलेल्या पासत मागा जाय. तिमोतीक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 2 वोळ 2. बापा आमच्या सर्व राजकीय फुडाऱ्यां पासत आमी मागता हांव. संविधानाची मूळ तत्वां उखलून धरून समाजीक बरेपण हाडची योजना मांडून हाडून सोमेस्तांच्या उदारगते पासत वावरूंक जाय असची कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. खरेंच हांव तुमकां सांगता हें दुर्बळे विद्वीन हेरां सक्तां प्रास चड दान घालें. लूक अध्याय 21 वोळ 3. बापा आपणा लागीं आसलेल्यांतलें उरोवन ह्या फेस्ताच्या आनी फेस्ता संबंदी योजना तेवशीन उदारपण दाखयलेल्या सर्व दानी पासत मागता हांव. तांच्या बऱ्या मनाचेर तुजें आशिर्वाद घाल आनी 100 वंट्यांनी तांकां पाटी दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळूं तें तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळयोव आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. मातेव अध्याय 5 वोळ 16. बापा तान भूक सुशेग म्हूण लेखी नासतना फाटल्या सबार दिसांतावन ह्या पुंतळार निस्वार्थीपणी सेवा दिल्ल्या सर्व स्वयंसेवकां पासत मागता हांव. तांच्या ह्या निस्वार्थ सेवेचेर तूं तुजी भरपूर आशिर्वादां वत म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सुरेस्परा बापा ही आमची मागणी आमी तुका समर्पिता. तुज्या पुता आमच्या समयाचे नांवी आमेन. तुमच्या कृतिल्यांनी गीत संको 13.
आनीक मोगाची उंड्या वयनाची भेटोवच्या काळ्या सर्वेस्परा काणीक त्यागाची जिगी मुल्याची स्वीकार कर आमकां भुरग्यांक तुज्या काणीक मोगाची उंड्या वयनाची भेटोवच्या काळ्या सर्वेस्परा काणीक त्यागाची जिगे मुल्याची स्वीकार कर आमकां भुरग्यांक तुज्या घे बापा घे उदो घे वाय दी बापा ओदून क्रिस्ता माजारता घे बापा घे उदो घे मोलादीक दिरवे तुझ्या आशीर्वादान जियेवन आसां दिसपट्ट्या वावरान उरयले तोडे दुबळ्या धाकट्या मोदे वांटून घेता जिविते आमचे मोलादीक दिरवे तुझ्या आशीर्वादान जियेवन आसां म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात तुमच्या तंत्रें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेट्या पयसुबेच्या गावात सर्वेस्पर मानून घेया जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेंपणी मेळटलें म्हूण ताणेंच उदार मोगान आमकां बसयलां तर ताच्या नांवान आमी भेटयता तीं देणी दयाळपणी मानून घे म्हूण आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातूय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदवीदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समवरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुज्या सोडवणेची सासणीक योजन उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजाचो उजवाड म्हणून दाखयलें. अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैंबान दिश्टी पडलो. ताचें अमरपण परचडलें आनी ताणें आमचें सैंब नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजें तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सिमा वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदें ती तावन आसतना ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेठवणी करच्याक एक खाशा परसा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, खालतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान तीं देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समोर रमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच बरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थ सो घूट परगटुया. जेसू तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे पुनर्जीवन आम्ही परतता तुझ्या येण्या सौम्या जेसू आम्ही बापा, आमचे सोडणे पसत तुझ्या पोतान सोसलेल्या कष्टा मरणाचो ताच्या अनंत बरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार सडण्याचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेली सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशे देवाचे माये भोव भाग्यवंत आमकर मरयेच्या तुजे भाग्यवंत दमदुताच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी सोमेस्त भक्ता संगता तुवें विंचून काडलेल्यांच दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो. तांच्या विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास दवरता. बापा, हे बोलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या बागिवोन बापाच्या आनी पिटर पॉल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता हांगा हाजीर आसलेल्या गवळी बापा एलायस हांच्या सांगाता पवित्र सोबेच्या सोमेस गवळ्या आनी दर मुणयारा बरोबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलोले सगळे पोरजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सोबेक भावार्थान आनी प्रितीमोगान थीर कर. तुजे उजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. खणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजें तें एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाऊ भयणीक आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसारांक अंतरल्या समेस्तांक मैपसान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगोवन ससनाक ददोशी जातल्या म्हूण आमकां भरोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सिमा वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापाय सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुडोंदराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सुरेस्पुरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थ काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सुरंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे
भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पात्यांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाचय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तू जियेताय आनी रजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोमेची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो एकामेकाक शांती दिव्यात संसाराची पाप काढतेले आमची काकूट देवाचे शेळी संसाराची पाप काढतेले आमची काकूट देवाची शेळी संसाराची पाप ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी दय करून बसा जर सिस्टर हांगा आसात तुमी दय करून सॅक्रिस्टीक वेचय आनी आमकां कुमगार वांटूंक आदार दिवचो ಪ್ರಿಯರೇ ಈಗ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದವನ್ನು ವಿತರಿಸಲಾಗುವುದು ಇದು ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರ ಒಂದು ಸಂಸ್ಕಾರ ಆಗಿರುವುದರಿಂದ ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರು ಮಾತ್ರ ಅದನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸುವುದು ಉಳಿದವರು ಸ್ಥಳದಲ್ಲಿದ್ದು ದೇವರ ಆಶೀರ್ವಾದಗಳಿಗಾಗಿ ಬೇಡುವುದು बहुनो निबडिनो बहु पवित्र वेळ हो जेजूक आमच्या काळजान स्वीकार करचो आनी उपरांत ताचें हाजीरपण आमच्या काळजान वळखून घेवचें मिसाच्या पयलें हांवें सांगिल्लें जायतो त्याग सॅक्रिफीस मोग आनी भक्त दवरून आमी हांगा पावल्या आनी आतां आयला वेळ त्या जेजू लागीं काळजान अनुभव करचो आनी संवाद चलोवचो त्या देखून कुमगार घेतलेले उपरांत आमी चड डिस्ट्रॅक्ट जायनासतना तिशीनिशीन पळयनासतना दोळे धांपून जेजूचो अनुभव करया आनी तुमकां आदार दिवच्याक आमी तुमकां मागण्याक सहाय करतले हांव मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तावन केदीकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका आमेन.
तुज्या उतरांनी तूं म्हजे लागीं उलयलोय. जिणेक तुवें मार्गदर्शन दिलाय. म्हाका गटयेन भरच्याक परत्यान तूं म्हज्या काळजांत आयलाय. अर्घा जेजू, स्तुती जेजू, महिमा जेजू, आराधन जेजू. जेजू मुझ्या काळ गेंत बेंबीरान सांडून विशेव घेता हा कितलो संतोष, हा कितलो संतोष. जेजू मुझ्या काळजांत हा कितलो संतोष. माणकुले कालपण शिकयता म्हाका हा कितलो संतोष. कितलो संतोष. जेजू मुझ्या काळजांत हा कितलो संतोष. माणकुले कालपण शिकयता म्हाका हा कितलो संतोष. पालश्या बरी ताचे वेंगेन बेंबीरान सांडून विशेव घेता हा कितलो संतोष, हा कितलो संतोष. जेजू मुझ्या काळजांत हा कितलो संतोष. माणकुले कालपण शिकयता म्हाका हा कितलो संतोष. बालश्या बरी ताचे वेंगेंत बेंबीरान सांडून विशेव घेता हा कितलो संतोष, हा कितलो संतोष.
प्रार्थुया. प्रितीवन बापा, तुझ्या पुताच्या नावाक मान दिवन सगळ्यांनी दिंबी मोडची म्हूण तुवें येवजिलें. हे तुझ्या मोगाचे येवजणे पासत हो दिनवासनेचो यत्न संभ्रमून जेजूच्या नांवांत आटापलेली तुजी सडवण सगळ्या मनशाक फावय म्हूण आमी मागता. जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारांत जियोंक आमकां फावो कर आनी मरतना तेंच नांव विश्वासान उसारून सर्गार तुका ससनाक वाखोवनूक आमकां फावय म्हूण आमी प्रार्थिता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. दय करून बसा. बळक जेजूतय बोमुगच्या भवनो आनी भयणीनो, जुबलेवाच्या ह्या वर्सा ल्हान मेटांनी बरवशेची जिणी हो ध्येय घेवन बाळक जेजूच्या वार्षिक फेस्ताचो दुसरो दीस आज आमी संभ्रमते आसा. हें 4 मीस आनी इतले व्हड संख्यान जमो जाल्ल्या तुमकां सुमेस्तां ह्या वार्षिक फेस्ताचे सुभाशय आमी पाठयता. बाळक जेजू तुमकां राखून दी, सांबाळून दी आनी तुमची जिणी बरवशाची जावं दी अशें आमचें मागणें. विश यू ऑल अ हॅपी फीस्ट. घट्ट 2 ताळयो दिवन बाळका जेजूक आमी अर्गां दिवया ह्या फेस्ता संदर्भी. भोवन आनी भयणीनो, हो कार्मेल गुडो बाळूक जेजूचें पुणशेत आनी हाका आजापांचो गुडोय म्हणटात. कित्याक म्हळ्यार हांगासर बाळका जेजू आजापा करची सुकयना. न्ही मात्र ह्या जाग्यार बगार हर एका भक्तिकाच्या जिणयेंत फाटल्या दिसांनी तुमी सामाजीक जाळी जाग्यांनी वॉट्सॅपार जायत्यो व्हिडिओ आशार पाशार जाल्ले पळयल्यात आनी हातून हांगासर आयिल्लो हर एक भक्तीक बाळका जेजू तावन जोडलेल्या बेसांवाचो विबर दिता. म्हळ्यार कितलीं बेसांवां तांणी जोडल्यान म्हणून आमकां कळीत जाता. आनी जर तुमी आज हांगासर इतल्या व्हड संख्यान आसात जाल्यार त्या बेसांवां खातीर अर्गां दिवंक. आनी कालच्या दिसा आमी फेस्ताचो पयलो दीस संभ्रमलो आनी हांगासर सुमार 100 मिसां आसलीं आनी हांगासर आसलीं सकड कदेलां भरिल्लीं. आनी संजेच्या संभ्रमीक मिसा वेळार आमचे भोंवतणी पावस वत्तालो, पूण आमकां मात्र बाळका जेजून थंड वारें दिवन सुशेग दिलो. कितें व्हड अजाप पळया बाळका जेजून केल्लें. हें न्ही मात्र कालच्या दिसा नंतुराक ऐकजे ताळयो पेटल्ल्यो. घट्ट ताळयो दिवया म्हळ्यार. थँक्यू. आदल्या ऑक्टोबरांत आमी वॉयसीस रेतीर केल्ली आनी तशेंच घडलें. पयल्या दिसा कर्कटें वत, दुसऱ्या दिसा दनपरा उपरांत भोंवतणी शिरंदरीचो पावस आनी आमी हांगा शाबीतायेन रेतीर मुगदली. जेजू अशें आमकां ताच्या बेसांवांनी भरता आनी हे 12 दीस जानेराच्या 4 तारखेर सुरू जाल्ले. आज म्हणसर कांयच अडकळ नासतना, अवघड नासतना अप्रुबायेन हे ताचें वार्षिक फेस्त आचरण करूंक आनी ताका मान करूंक ताणें आमकां फोव केलां. बाळका जेजूक जावं अर्ग आनी महिमा. भोवन आनी भयणीनो, आमी कर्मेलीत हांगासर आयिल्ल्या 1947 इसवेंत भारताक स्वतंत्र मेळिल्ल्या वर्सा बेल्जियमांतावन पाद्र्याप आयिल्ले आनी ह्या आल्तारी फाटल्यान आसचें आमचें कोवंताचें चापल आसा. थंयसर बाळका जेजूचें देवस्थान सुरू जाल्लें. भोंवतणीचीं 4-5 कुटुंबांचीं हांगासर ह्या देवस्थानाक येतालीं आनी आज कितलो लोक येता म्हूण तुमीच साक्ष. हर एका ब्रेस्तारा 9 मिसां हांगासर चलतात. कोंकणींत, कन्नडांत, इंग्लिशांत आनी मलयाळम भाशेन. आनी इतलो लोक जमता आनी हांव चिंतिना कर्नाटक आमच्या राज्यांत हप्त्याक म्हणले बरी इतलो भक्तीक जमचें. आनी हें साध्य जालां हांगासरच्या बाळका जेजूच्या बेसांवान. तो तुमकां व्हरता, तुमी येतात, ताचे तावन बेसांवां जोडतात आनी संतोश भरीत जावन फाटीं येतात. हें पुणशेत जें आतां हांगासर आसा तें बांदल्लें 1996 ह्या वर्सा
जानेराच्या 11 तारखेर ताचें आशिर्वचन जाल्लें तवळसो गवळी बाप अदीक मनादीक दोतोर बाजील सोस सर्वेस पर देव ताका सासणीक विशय फावो करूं. पूण ही भक्त इतल्यान वाडल्या की जे कितें आमी हर एका नव्या वेळार मागता तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी आनी सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत. हें आमच्या जिवितांत खरें जालां, मात न्ही आमच्या बोवारांतय हें खरें जालां. सकट लोक हांगासर येता आनी ताका मान दिता. जेजू अशेंच आमकां बेसवांनी बरों आनी आमचें जिवीत नंदन करूं. भोवन आनी भयणीनो, आज आमी सर्व स्वयंसेवकांचो जुबलेव हांगासर आचरण करते आसा. 12 दिसांचो संभ्रम हांगासर वेवस्थीत रितीन चलजे जाल्यार हें साध्य जाल्लें आमच्या कर्मलिता वरवीं मात्र न्ही. आमकां हात कशे, आमचे पांय कशे आदार दिल्ले आसात आमचे स्वयंसेवक. 12 दीस रजा घालून थोड्यांनी वावर हांगासर दिल्लो आसा. सकाळीं 4 वरार तावन सांजेर राती 10 वरां पर्यंत तांची सेवा हांगा सुकुल्ली ना. कांयच पाटी आशें नासतना निस्वार्थपणी तांणी सेवा दिल्ली आसा. ह्या सर्व स्वयंसेवकांचो उडास आमी काडटा. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तांकां ह्या तांच्या जुबलेवाचे सुभाशे पाठयता. घट्ट दोन ताळयो ह्या सर्व वॉलेंटियरां खातीर. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या ह्या फेस्ताच्या मिसाचे प्रधान याजक जावन आसात अदीक मनादीक दोतोर एलायस फ्रँक. ते आमच्याच मातयेचे मण्णिना मगा गांवान मोडेंकाप फिरगजेचे आनी तांची फिरगज आसा मिनी जेजूक समर्पिल्ली. आनी तांच्या कुटुंबांत 5 जाणां भुरगीं तीं आनी तांचे पैकी निमाणे जावन आसात आमचे आयचे बिस्प. रोमांत उर्बानियाना युनिवर्सिटींत तांणी कॅनन लॉ म्हणजे पवित्र सभेच्या कानुनांत डॉक्टरेट पदवी तांणी जोडल्या. आनी आतां तांणी सांगलेले प्रमाणे आसनसोल दिएसीसचे दुसरे गवळी बाब जावन ते वावर दिते आसात. ते फ्रेश बिशप 2023 ह्या इसवेच्या जुलयाच्या 3 तारखेर तांकां गवळी बाब जावन मागलेले आसा. आनी आमचे गवळी बाप आमकां कर्मेलितांक लागशिले त्या देखून आमी तांकां मोगान आपयल्ल्या वेळार तांणी आमच्या आपोवण्याक सय घालून हांगासर आयिल्ले ते आसात. मात न्ही तांच्या कुटुंबांत जायतीं देव आपोवणी आसात आनी तातूंत 2 कर्मेलीत आसात. एकलो आमच्या नवीशीट घरांत फादर विल्फ्रेड फ्रँक तांची सेवा दिते आसा जाल्यार आनी एकलो पयसिल्या टंजानियांत मिशनरी जावन वावुरते आसा. मोगाळ गवळी बापानो, आमचे वयर तुमी दवरलेल्या मोगाक तितले पयस तावन पयणकन येवन आयचे मिसाचें बलिदान भेटोवन आमकां तुमी आशिर्वादीत केल्ल्या खातीर तुमकां ह्या सुमेस्त भक्तिकांचे नांवी हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमचेर तुमच्या दिएसीसचेर देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता. आमचे प्रांतीय वडील आसात मनादीक बाब सिल्वेस्टर डिसोजा आनी आमच्या कोविंताचे वडील आसात मनादीक बाब मेल्विन डिकुन्ना हांणी आमच्या गवळी बापांक एक उडासाची काणीक दिजे म्हणून विनंती करता. तुमच्यो ताळयो बिस्पाच्या दिएसीसीक पावोजे. देव बरें करूं. ह्या मिसांत आमचे संगी आसात आमचे प्रांतीय वडील मनादीक बाब सिल्वेस्टर डिसोजा, तांचे कावन्सिलर्स, तशेंच कर्मेलीत याजक, शक्तीनगर फिरगजेचे विगार, CODPचे डिरेक्टर आनी तांचे मोदेगात अनेक पाद्र्याब आसा फादर स्टॅनी रॉड्रिगस. ते गांवान फार्लाचे पूण आतां टंजानियांत तांचो मिसांव वावर करते आसा. तुमकां कळीत आसा आमी कर्मेलीत आफ्रिकेच्या ह्या टंजानियांत सुमार 40 वर्सांच्या की 60 वर्सां जावन हांगासर आमी मिसांव वावर करते आसा.
आनी ह्या मिसवाक तुमचो सुमेस्तांचो पाठिंबो आसा. ह्या खातीर आमी तुमकां दिनवसतना ह्या मिसांव वावर करच्या सर्व आमच्या भावांक बरें मागता आनी तांच्या मिसांव वावराचेर देवाची बाळका जेजूची मिसनार आशिर्वादां मागता. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या ह्या देवस्तुतेक अंजाळ कोयार दिला. इन्फेंट जीजस कोयर ग्रूप आमच्या पुणशेताचे न्ही मात्र आज हर एका ब्रेस्तरा ती देवस्तुतेक तांच्या गायना मुखांतर आदार दितात. तांकां आमी दिनवसतना आयच्या ह्या मिसांत जायतीं जाणां आमची भाव आनी भयणी परगांवान वावर करची, हांतुळणार आसची, पिडेस्त आसची, ऑनलायनीर आनी टीव्हीर ह्या मिसांत भाग घेते आसात. तांकांय ह्या दिसाचे सुभाशी आमी पाठयता आनी बाळका जेजूचे आशिर्वादां तांचेर आमी मागता. जर 12 दिसांचो संभ्रम अपुर्बायेन चल्ला जाल्यार हाका जायत्या जाणांची सेवा लाभल्या. तशेंच तुमी सेवा दिवंक साध्य ना तर दान तुमी दिलां, पयशे दिल्यात, वरवीं हाडल्या, वजी हाडल्या. तुमच्या बऱ्या मनाक सर्व दानींक, हितचिंतकांक, हितेश्रींक आमी देव बरें करूं म्हणटा. भोवन आनी भयणीनो, आमी हांगासर कर्मेलीत याजक ह्या पुणशेतान सेवा दिते आसा आनी तुमी तुमच्या गरजे प्रमाणे येवन तुमच्यो आत्मीक गरजो हांगासर संपयतात. जावं सकाळींच्या 6 वरार, दनपाराच्या 1 वरार, रातीच्या 8 वरार आमचें कोवेंताचें बेल वाजल्या वेळार आमची दारां केदाळे उक्तीं आसात आनी आमी तुमच्या गरजांक पावता. जर हें पुणशेत आनी असली आत्मीक सेवा मुखारून व्हरचें जाल्यार आमकां खंडीत जावन कोणाची गरज आसा? पाद्रबांची गरज आसा, तशेंच सिस्टरांची गरज आसा. आनी हे पाद्रप आनी सिस्टरांक खंय तावन येतात? कुटुंबांतावन. कोणाच्या? तुमच्या कुटुंबांतावन येतात. तुमीन तर जाप दिल्या, त्या देखून हें उडास दवरया मुखार. भोवन आनी भयणीनो, आमकां देव अपोवण्याची गरज आसा. त्या देखून आमी आमच्या याजका विशयंत, सिस्टरां विशयंत कुटुंबान बरें उलोवया, तांकां उत्तेजन दिवया आनी तांणी मोन केल्ल्या वेळार तांकां उदारपणान देवाक आमी भेटोवन दिवया. तुमच्याच मदलो एकलो ह्या आल्तारेर बिस्प जावन गी, याजक जावन गी, मीस भेटोवचें म्हळ्यार कितली खुशी तुमकां जायनात न्ही? तुमच्याच एका कुटुंबांतलो याजक ह्या पुणशेत असो डिरेक्टर गी वा ह्या कोवेंत असो सुपिरियर गी जावन ही सगळी मांडावळ अपुर्बायेन मांडून हाडीत जाल्यार तुमकां कितलो संतोश जावचो ना? वय गी न्ही? वय मुगाळ. भोवन आनी भयणीनो, ह्या दिशेन आमी चिंतया आनी आमच्या धर्माक, आमच्या समाजीक बरी देव अपोवणी मेळचे खातीर आमी मागया. मात्र न्ही, त्या दिशेन कामाक आमी देवया. जर कर्मेलीत तुमकां जावंक जाय, तुमच्या भुरग्यांक तुमी आमकां केदाळे भेटी येता आनी आमी तुमकां खरें मार्गदर्शन दितले. तुमी ग्रोट्ट्या लागीं वता आसतना थंयसर आमी संभ्रमच्या 2 जुबलेवाक लगती थोड्यो उगडासाच्यो काणयो आमी दवरल्यात. एक आय लव इन्फेंट जीजस म्हणलें बोर्ड आसा, ताच्या फाटल्यान रावून ह्या फेस्ताच्या उडासाक फोटो काडा. जुबलेवाच्या वर्साक आमी एक बोर्ड तयार केल्या, दोण तयार केल्या. ती दोण जावन आसा ह्या जुबलेवाचो संकेत आनी दोण आमचें जिवीत. ताच्या मुळांत तुमकां पळोवंक मेळटात लारां आमच्या जिविताक मारची, जावं पुरो कश्ट, नश्ट, पिडा. आनी तेन्ना आमकां घट धरचें कोणें? जेजून आनी ताच्या कुर्सान. जर आमी कुर्साक वेंगून रावल्या, त्या बोटीच्या मुळांत आसा एंकर, कुर्साक चिडकायल्लें आनी तो कुरीस आमकां घट धरतलो. त्या देखून तुमी हांगासर कुटुंबाची सांगातां मेळून आयिल्लीं आसात, फ्रेंड्सां, वाड्याची, फिरगजेची सांगातां बोटी भितर रिगा आनी ह्या जुबलेवाच्या वर्साक उडासाक एक फोटो काडा. तशेंच थंयसर सांत तेरेजाच्या उडासाक, तशेंच जुबलेवाच्या वर्साक आमी तयार केल्लें अपुर्बायेचें एक्झिबिशन आसा, थंयसर तुमी भितर रिगा. आनी त्या एक्झिबिशनाचें नांव दिल्लें आसा सेंट तेरेजास एलिवेटर टू हेवन. सांत तेरेजाचें सर्गाक लिफ्ट म्हूण. स्विच दांबा. खंय वेतात तुमी? घरा वचनात गे. सर्गाक वचोंक लिफ्ट कित्याक म्हळ्यार सांत तेरेज धाकटुलें, 20 आनी 4 वर्सांनी तें अंतरलें. आनी तें म्हणटा, म्हाका पुरा लांब मागणें करन, उपास करन, त्याग करन, दंडोवणी करन सांतीपण जोडूंक जायना. हांव आनीक धाकटुलें आनी पिडेस्त. आनी त्या काळार लिफ्ट आयिल्लें मात्र. त्या देखून तें म्हणटा, म्हाका मेटां सोडून वचोंक जायना, म्हाका एक सर्गाक वेची सोंपी वाट जायची. आनी सर्गाक वेचें लिफ्ट हांव सोदून काडटा म्हणून तिणें सर्गाक वेची लिफ्ट दाखयल्लें आसा. आनी तें ह्या दिसांनी, नोवेनाच्या दिसांनी, आनी आज आमी नियाळते आसा.
त्या देखून त्या लिफ्टाच्या मुखार त्या उडासा खातीर एक सेल्फी काडा. भितर वसा थंयसर सांतेरेजाच्यो थोड्यो प्रतिमा दवरलेल्यो आसात. तिचे सांगात रावून तिच्या उडासाक एक सेल्फी काडा. भोवन आनी हांगासर तुमी पळयतात एक फातोर. कालच्या दिसा सांजेच्या मिसा वेळार झांसीचे बिस्पू अदीक मनदीक दोतोर विल्फ्रेड ग्रेगरी मोरस हांणी तें बेंजार केल्लें जावन आसा. ह्या जुबलेवाच्या वर्साक आमी 2 योजना प्रगट केल्लीं आसात. एक दुबळ्या कुटुंबाक घर बांदून दिवचें आनी सांतेरेजाच्या शांतीपणाच्या शताब्दी संदर्भार 100 भुरग्यांक स्कॉलरशीप दिवचे प्रोग्राम. आनी हाका तुमचे तावन भरपूर पाठिंबो आमकां मेळटे आसा. एकल्यान म्हणलें आसा घराक 50 कोणी सिमेंट हांव दिता म्हूण. पोर एकली बॅरीन तावन कॉल करून म्हणाली फादर मुकलें बागील म्हजें. आनी एकलो हांगासोच भक्तीक म्हणालो सगळ्या घराक सारवण हांव करून दिता म्हूण. जर आमी असलें मोन दाखयलें जाल्यार मोगाळ भोवन आनी भयणीनो ह्या पुणशेताचे नांवी आनी तुमच्या सुमेस्तांच्या भक्तिकाचे नांवी एक न्ही ताच्याकी चड घर बांदून दिवंक आमकां साध्य जातलें. 100 भुरग्यांक न्ही ताच्याकी चड भुरग्यांक स्कॉलरशीप दिवंक जातलें. हांव कित्याक हें सांगता की म्हळ्यार कशें तुमी स्कॉलरशीप दिवंक मुखार आयल्यात गी तशेंच फादर म्हाका स्कॉलरशीप मेळत गी म्हज्या भुरग्याक कुमो करयत गी म्हणून विचार नेमच्यांचोय संको तितलोच आसा. कित्याक म्हळ्यार आमच्या भोवरांत आमच्या लागशिल्ल्या सुत्तुरांतच गरजेवन जायतीं आसात. थोडीं कॅन्सर पिडेक लागून, थोडीं डायलिसिसाक लागून, थोडीं कुटुंबांत एक आवय एक बापय अशीं आसचीं आसात सिंगल पेरंट्स. आनी म्हणटना तांकां भुरग्यांक शिकपाक व्हड कश्ट जाता. आनी अशें आसतना मोगाळ भोवन आनी भयणीनो तांणी आमचे लागीं येवन तांचीं दुखां उसरतना आमकां बेजार जाता. पूण आमी कोणाकी रित्या हातांनी पाटी धाडिना. तुमी हांगासर बाळका जेजू तावन बेसांवां जोडलेलीं जायतीं आसात. त्या देखून तुमी फुलवा फुलाची पाकळी दिली जाल्यार आमी गरजेवंतांक तें वाट दिल्या. आनी अशें तांच्या जिवितांतय बरवशाचीं किरणां हाडूंक व्हड व्हड कामां न्ही ल्हान कामां करचे मुखांतर हें साध्य जाता. आनी ह्याच दिशेन आमी ह्या वर्साचें बाळूक जेजूच्या पुणशेताचें कॅलेंडर छापलां. ताका मोल 100 रुपये दवरलां. तुमी दिवचो 100 असो एक नोटू ह्या दुबळ्या कुटुंबाक घर बांदच्याक वा दुबळ्या भुरग्यांक शिकपाक आदार दिवच्यांत आमकां आदार जाता. फाल्यां ब्रेस्तार हांगा हरशींची बरीच 9 मिसां आसतलीं. आनी आतां दनपारां 1 वरार मल्याळम भाशेन मीस आसा. आनी सांजेर ह्या 12 दिसांच्या संभ्रमाची संपणी हाचें मीस आसा. मनदीक बाब रुडॉल्फ डिसोजा कर्मेलीत याजक हे मिसाचें बलिदान भेटयतले. आनी त्या उपरांत आमी अपुर्बायेचो युकरिस्तीक पुरशांव काडटले. आदल्या वर्सा सुमार 5,000 ते 6,000 लोक ह्या मिसाक आनी पुरशांवाक आसलो. हांवें चिंतलें मिसाक रावल्लो सकड पुरशांवाक रावचो ना म्हूण. पूण कोणूच एकलो पाटी वचनासतना हर एकलो एवकरिस्तीक पुरशांवांत भाग घेतलो आनी आमच्या एवकरिस्तांतल्या जेजू परगट मान आमी केलो. तुमकांय पावट मेळटा जाल्यार जर तुमी हांगासर लागशिल्लीं आसा जाल्यार परतून ह्या मिसाक आनी पुरशांवाक येया. आमच्या एवकरिस्तीक जेजूक परगट आमी मान करया. त्या उपरांत आमी बावटो देवयतले आनी ह्या 12 दिसांच्या संभ्रमाक आमी विदाय मागतले. देव बरें करूं मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. तुमकां सुमेस्तांक ह्या फेस्तांत भाग घेतलेल्या खातीर आतां आमच्या गवळी बापा तावन फेस्ताचो संदेश आनी शुभाशय. तुमकां सुमेस्तां बरें फेस्त मागता. आनी पाद्रेबान सांगलें हांगा कार्मेलीत येवन 1947 1947 आयिल्लें म्हूण. ती तेदा आज तावन प्राय कितली जाली. आब व्हडली मायेची प्राय जाली न्ही ताची चड जाली. म्हजी दियेसीस 98 आणकी तरणाटी म्हळ्यार म्हाकाय याजक नात. आमकां याजक बारी उणे याजक देखून सुंदर सोबीत दियेसीस तरणाटी चरकांची गरज आसा. आमकांय देव आपयता म्हणलें राखून रावचें न्ही मुखार येवचें. थोड्यांक वाटेर चलतना तांकां भोगता म्हाका हें देवाचें काम मुखार व्हरचें म्हणून. देखून देव आपयता म्हूण राखून रावल्यार बोशा ते आपूण एका दाळा येना. आनी दुसरी गजाल संत आंब्रोज म्हूण चिंता म्हणटालो आवयो खंय मुस्त मागतात खंय देव आपोवण्या खातीर. मागीर आख्रेक लोव ताळेनी म्हणटात खंय म्हज्या पुताक म्हणे आपय नाका म्हणटात खंय.
तशें आमी मागतना उदार मनान मागया देवाच्या कामाक ते मुखार येवन दीत म्हणून हांव तुमकां समेस्तांक हर एक हांगासल्यांक आयिल्ल्यांक आनीक मोबायलाचेर टीव्हीचेर कंप्युटराचेर आमकां हांगा आमचे हे मागणे ते फॉलो करना आसात तांचे समेस्ताचेर मीन जेजूचे आशिर्वाद हांव मागतां. सकड आमी उबे रावया आनी बाळका जेजू तावन जोडलेल्या आशिर्वादा खातीर अर्गां दिवया. ए बो उद्दार बाळूक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडता. तुवें आमकां दये केल्ल्या येदे व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजापांचे इमाचे मोरिफात तुजी भक्त सगळ्यांक विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवं देत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडूं देत. सरस्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू आमेन. उडास दवरा. मिसाचें निमाणें बेसांव जाल्लेंच हांगासर पवित्र सक्रामेंताचें आराधन आसा. सर्व पिडेस्तांनी प्रायवंत पसोतो. जर तुमकां वसोजीच जाल्यार अर्जंट कांय काम आसा जाल्यार तुमी रांदल्लें जेवण सेवन वेचें. उपरांत आराधनांत भाग घेतलेल्यांकय जेवण आसा. तुमी कोणीय खाली पोटान फाटी वेचें न्ही. देव बरें करूं. सरेस्पोर तुमचे सवे आसो. सुरेस्पोर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळूं. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकोवन तो तुमकां मैपासान आनी काकुळटीन वागोवं. दुलाबायेन आनी तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तुमकां दिवं. सदपदुदार देवाचो बापाचो पुताचो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवं. ओसुनेया क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. आराधनाक आमी तयार जावन जावचें.